काल गोंयचे DGP आनी SP प्रेस स्टेटमेंट दिल्ले आसा, प्रेस ब्रिफींग दिल्ले आसा, जे म्हणजे सद्याकचो जो स्कॅम कॅश फॉर जॉब स्कॅम हो स्कॅमाच्या बाबतींत तेंच्यांनी तेंचो जे इनपुट्स आसा हे काल आउट केल्ले आसा आनी टोटल जी मिडिया आसा तांकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की ऑलमोस्ट 29 FIR लॉन्च जाल्या, 33 जे हांकां ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन केल्या म्हणून, आनी जो पयशांची मालमत्ता आसा ती तेंची कितली ऑलमोस्ट कितले पयशे लागले आनी कितें हें सगळें अपडेट केला. पण तितून एक स्टेटमेंट जावं DGP SP हेंच्यांनी एक स्टेटमेंट केला की जेन्ना मिडियान तांकां विचारलें की हांगा पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आसा काय ना, तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की आमकां दिसना म्हणून पॉलिटिकल इंटरफिरन्स आसा म्हणून. आनी हो खंय ना खंय हो स्टेटमेंट जो आसा आयज गोंयचे तरणाटे हे सगळे पळयता, गोंयकार सगळे पळयता की कशें स्टेटमेंट हांगा करता. कित्याक पॉलिटिकल इंटरफिरन्स ना, नाल्यार तुमी पळयता आसतले ऑडियोज जावं जो ऑडियोज व्हायरल जाल्या आनी तितून पॉलिटिकल लिडर्स जावं पॉलिटिकल जे MLAs आसा हेंचो आवाज त्या ऑडियोजान दिसता आनी ते आवाज सारको क्लियर कट कळटा. हेजेर इन्वेस्टिगेशन जालें ते पासून कांय करिनासतना पयलूच अशें सांगप हें कंप्लिटली रॉंग अशें म्हाका तरी दिसता. आनी तुमी पळयता आसतले गोंयची जनता आयज सगळी पळयता आयज हो BJP सरकार कितें करता. BJPचे लिडर जे आसा, कितलेशे लिडर ह्या कॅश फॉर जॉब स्कॅमान इनवॉल्व आसा हे क्लियर कट दिसता. तेंचे लिडरांक पासून ऑलरेडी अरेस्ट जाल्ले आसा आनी तशेंच बाकीचे जावं काल आनीक जो व्हिडिओ ऑडियो व्हायरल जालो आनी सोशल मिडियाचेर खूब प्रमाणान नाचतालो तो म्हणजे एक आमदार असो एक आमदाराचो दिसता आनी तो ऑडियोन आमदार जावं मिनिस्टर हेजो दिसता तो ऑडियोन क्लियर कट दाखयता आनी एक हिंदीन भाशणां जाता. ती भाशणां अशी आसा की बाबा आपणाक लागून तुमकां जॉब दिले आमी, ते म्हणटा कोणूय खंयच्याय रिलीजन आसा सो आमी जॉब दिल्या म्हणटा, आमी कोणाक भेदभाव करूना म्हणटा आनी आमी जॉब दिल्या. म्हटल्यार हें कशें जालां? म्हटल्यार तुमच्या बॉल्सान आसा काय कितें तो जॉब विकतो दिता तुमी, कसो दिता हो आयज एक प्रश्नचिन्ह पडटा. आमी तो जॉब दिला म्हणटा हें क्लियर कट. म्हटल्यार हिंदीन अशी भाशणां जे गोंयकारांक पासून न्हू ह्या भायल्यांक हे आपणाची वोट बँक सालबार करपाक लागून आनी थंय उल्लेख केलो तो म्हणजे दाबोली मतदारसंघाचो. दाबोलीचो उल्लेख जालो आनी दाबोली म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कोण आसा ते दाबोली मतदारसंघाचो. हितून क्लियर कट कळटा की हांगा जे BJPचे लिडर जावं मिनिस्टर पासून हितून इनवॉल्व आसा आनी हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी तेकाच लागून आमी डिमांड केल्लो की हेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी करपाक रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर हे इन्क्वायरी जावपाक जाय, जो कमिटी बसपाक जाय आनी कमिटीन हेजी इन्क्वायरी करपाक जाय. कित्याक हांगा व्हडले व्हडले नेता जे आसा, मिनिस्टर्स जे आसा जावं आमदार आसा हे इनवॉल्व आसा अशें तरी दिसता. आनी हेंचेर थोरायन म्हटल्यार खरेंच CMाक दिसता की एक्शन करता आमी, हें करता तें करता, नाल्यार तुमी हो ज्युडिशियल इन्क्वायरी हें करपाक जाय. नाजाल्यार हे फकाणां अशीच फुडें अशेंच चालू उरतले. तुमी कोणाचेर FIR लॉन्च करतले, तांकां टायम पास करतले, बेल काडटले आनी मागीर फुडें कांयच जावपाचें ना. सो हे स्ट्रेट फॉरवर्ड हांव एलिगेशन करता BJP सरकाराचेर की ते समज आयज अशें हायकोर्ट जज रिटायर्ड जजा अंडर हे समज कमिटी बसयना जाल्यार हितून क्लियर कट कळटलें की तुमचे आमदार, तुमचे मिनिस्टर हितून इनवॉल्व आसा आनी तुमी तांकां प्रोत्साहन दिता हें करपाक लागून. कित्याक कालचो जो व्हिडिओ आसा तो व्हिडिओ तरी क्लियर कट दाखयता. तितून तरी जे हिंदीन तेणें स्टेटमेंट केल्या की आमी सगळे सबका साथ सबका विकास, म्हटल्यार तुमी कोणाचो ह्या भायल्यांचो विकास करपाक सोदता. हे भायले जे हांगा सेटल जाल्या इनलिगल्ली तेंच्यांनी बस्ती मारल्या आनी बस्ती बांदून तांकां जॉब दिता, तांकां घरां जी आसा ती रेग्युलायज करता, लिगल करपाक सोदता. असल्या भायल्यांक तुमी लिगल करपाक सोदता आनी अशें ते आमचे गव्हर्मेंटाचे जॉब्स दिवपाक सोदता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष एकूच पक्ष आसलो जेणेन आमच्या मॅनिफेस्टोन हे क्लियर कट घातलेले की गोंयकारांक 100% गव्हर्मेंट जॉब आसा ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळपाक जाय म्हणून. मात ह्या BJP सरकाराक हें मान्य ना. ह्या BJP सरकाराक फक्त मान्य आसा तें म्हणजे भायल्यांक हे जॉब आमचे विकलेले आनी ह्या भायल्यांक जॉब दिल्ले. आयज आमच्या बारीक समाजाच्या गोंयकारांचेर अन्याय जाता. गोंयकारांचो जो जॉब आसा तो प्रत्येक गोंयकाराचो जॉब ह्या भायल्यांक वयता आनी हे जॉब जे आसा विकले गेले वयता. म्हटल्यार तुमी स्वताक समज जॉब बसून जायना ते जॉब मेळना. कित्याक मेळना? कित्याक ह्या सरकाराक तें पडलेलें ना. इलेक्शना टायमार मतां वांटपाची आनी वोट घेवपाची हेंच चल्लेलें आसा. सो हांव मागता सगळे गोंयकारां कडेन तुमची जी तकली आसा ती चिंता. कित्याक हे जे मिनिस्टर आसा हे इनवॉल्व आसा आनी हे भायल्यांक म्हटल्यार जो कालचो व्हिडिओ ऑडियो आउट जाल्लो आसा तेजेर सारकें तरी 100% शुअर आसा की हे जॉब वाडटा म्हणून. हे स्टेटमेंट जे मिनिस्टर लेवलाचे पोस्टाचेर वयल्यान स्टेटमेंट येता हेजेर क्लियर कळटा की खंय ना खंय हे BJP सरकाराचे प्रत्येक जाण जे आमदार आसूं जावं मिनिस्टर आसूं जावं तेंचे लिडर्स आसूं हे इनवॉल्व आसा आनी हेजेर थोरायन इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. थँक्यू.